बिझनेस ॲडवायझरी कमिटीची बसका आज पार पडली। बसके दरम्यान हंगर स्ट्रायकर आशिल्ले आमदार वीरेश बोरकार लेगीत उपस्थित रावले। या बसके वेळार तांणी सेक्शन 39A हेर बिल्स आणि टीसीपी ऑफिसांत आंदोलना वेळार तांकां मॅन हँडलिंग जाल्ल्याचे मुद्दे खंय मांडले। मजगतीं 6 मार्चा सावन सुरू जावपी अधिवेशनाचो अजेंडा या दरम्यान थारायलो गेलो। 2026-27 या वर्साचे बजेट हे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे 6 मार्चाक सादर करतले। या संदर्भात स्पीकर डॉ. गणेश गांवकर हांणी दिली अधिक माहिती। ही जी बिझनेस ॲडवायझरी कमिटीची मिटींग जी पळय आसा ही स्पेसिफिकली आमचे येता ते सेशन जे 6 तारखेक 6 मार्चाक सुरू जातले तितून ट्रान्झॅक्ट करपाचे जे पळय बिझनेस आसा त्या बिझनेसाच्या बद्दल आसतली। तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयलो विशय सांगता हांव की आज पर्यंत टील 24 ऑफ फेब्रुवारी 2025 ह्या सेशनाक 563 क्वेश्चन्स येयले आमचे स्टेड क्वेश्चन्स आणि अनस्टेड क्वेश्चन जे आसा ते 1832। तेजे नंतर बाकीचे जे पळय हे आसा जे बिझनेस 0 आवर्स मागीर ऑबिच्युअरी कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन पेपर टू बी लेट डावन नाव कॉलिंग अटेन्शन ह्यो सगळ्यो गजाली आसतना तेच्याच बरोबर कशें आसा की प्रेझेंटेशन ऑफ सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स फॉर द इयर 25-26 थर्ड बॅच हो एक आमचो एजेंडाचेर सब्जेक्ट आसा। मागीर 6 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आसा ते कितें करतले की फुडल्या वर्साचे म्हणजे 26-27 जे बजेट आसा ते मांडटले। 2 दीस मागीर 9 आनी 10 तारखेक जनरल डिस्कशन जातलें बजेटाचेर आनी 11 तारखेच्यान 11 मार्चाच्यान 11 दीस डिमांड फॉर ग्रांट्स प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे हे डिस्कशनाक घेतले आनी मागीर 27 तारखेक ते बिल पास करून घेतले। बाकीचे कोणाची जी बिलां आसा ती येयल्ली आसा प्रायवेट मेंबर्साची बिलां येयल्ली आसा ती बिलां आमी कितें केल्ली आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वेटिंगाक बाकीचे सगळ्यो गोश्टी तेंचे कडल्यान घेवपाक आमी धाडले आनी शक्यतो ती आमकां जर समज टायमली परत येयली डिपार्टमेंटा कडच्यान जाल्यार तिवूय आमी ते हावजांत मांडटले। मागीर दुसरी गजाल कशी आसा की तेंचो एक सदांच विशय आसतालो की 48 आवर्स पयलीं आमकां एलओपीचे आन्सर मेळपा जाय। आमी सक्सेसफूल जाल्ले हांवें फाटल्याय सेशनाक सांगलेलें कितें की आमी 48 वरां पयलीं आमी आन्सर दिवपाक शकले सगळ्यांक म्हणजे कशी डिपार्टमेंटाची इतली अपलोड केली सगळ्या मेंबरांक ऑनरेबल मेंबरांक मेळ्ळी। त्याच प्रमाणे कशें आसा तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार की सादारण आज 15 प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन्स आमी ह्या सेशनाक घेतले। बाकीचे लेजिस्लेटिव्ह बिझनेस जे पळय आसा पळय न्ही ते वेगळे वेगळे बिलां मागीर फायनान्शियल बिझनेस ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या सेशनाक जातल्यो। त्याच प्रमाणे कशें आसा की काही ऑनरेबल मेंबरांनी काही सजेशन्स दिल्ले आसा की ती काम जेन्ना पळय कामकाज सुरू जाता तेन्ना कशे पद्दतीचे हें आसपा जाय वातावरण तेन्ना हांवें तांकां सजेस्ट केलां की रिक्वेस्ट केलें तांकां की बरे पद्दतीन आमी वेवस्थीत जर हांव जर समज चलयले जाल्यार लोकांचे प्रश्न वेवस्थीत मांडून आमकां सॉल्व करपाक मदत जाता। त्या खातीर इवन जो पळय बिहेवियर जो परमिटेड ना अशे पद्दतीचो बिहेवियर चुकून सुद्दां करचो न्हू। आनी म्हाका दिसता की सगळे मेंबर्स जे पळय आसा पळय न्ही ते जे लास्ट इयर कशें इलेक्शनाचें त्या खातीर प्रत्येक जाण आपल्यालो परफॉर्मन्स एकदम बरो करपाचो प्रयत्न करतलो। तो करता आसतना म्हणजे कसो आसा की लोकशाही पद्दतीन सामको तो हावजाक सोंपता अशे पद्दतीचो करचो अशी म्हजी तांकां रिक्वेस्ट आसा आनी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्या आनी तेंचे जे लिडर जे आसलेले तांकां सगळ्या बाकीच्या मेंबरांक ही मेसेज पळय आसा ती दिवची आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन सगळे गोंयचे जे कितें प्रश्न आसा ते सोडोवपाचे प्रयत्न करता आसतना एज ए सभापती म्हणून ह्या सभागृहाचो हांव सगळ्या मेंबरांक इक्वली ट्रीट करतलो आनी तिका इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितली। काल तुमी गिरीश बोरकाराक मेळ्ळे आनी तेंकां काय आपयल्ले तुमी आयज तो येयल्लो बीएसी मिटींग तेजोय डिमांड आशिल्लो ती पुलिशेची तेजेर कितें तो विशय कसो जाल्लो तुमकां सांगता की तो एक कलीग आमचो म्हजो फ्रेंड तो मेंबरूय जालो आनी म्हाका दिसलेलें कित्याक की तेजे आरोग्या विशीं तक्रार आसा म्हणून
हांव गेल्लो थंय आनी आज मिटिंग आसलेली आमची BSCची आनी तो विरेश बाब जो पळय आसा पळय न्ही तो ऑनरेबल मेंबर आसा कमिटी मेंबर आसा BSCचो ताका म्हणून तूं फाल्यांची मिटींग एटेंड कर मागीर तुजी कितें पळय जें आसा तितून भितर म्हणल्यार आमी इंटरव्यू करना मिटींग एटेंड कर तें कितें कामकाज आसा तितून भितर भाग घे तुजें कितें म्हणणें आसा तें मांड तें आमकां रिकॉर्डूय करपाक मेळटलें आनी तेजेर कितें तर समज तर आमी करपाक शकतले की हावजांक डिबेट करून जाल्यार मागीर तेजेर चर्चा करया ताका सांगपाक गेलो आनी तेन्ना ताका हांवें एक रिक्वेस्टूय केल्ली की खंयच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो चर्चेंतल्यान बरे भाशेन चर्चा करूनच सुट्टा आनी जे पळय कितें पळय लोकांक लागून करपाक जाय तें करपाकच आमकां सगळ्या लोकांनी निवडून दिलें मागीर आतां तेजे कडेन उलोवन हांव नंतरूय मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो मुख्यमंत्र्यान ताका कितें ऑफर्स दिली पूण लास्ट मागीर कशें आसा की ताका जी गजाल पळय पसंत आसा तेणी स्विकारली म्हटलेले ना आमचे सगळे प्रायवेट मेंबर्स बिल्स जे आमी BSC घातल्या आनी हेजे पयलीं आमची घेवंक ना ह्या बाबतींत आमी सगळें सांगलेलें आसा प्लस जे टायमार आमचे कॉलिंग एडिशन्स हांव क्वेश्चन्स घालता जावं क्वेश्चन आमची रिकॉर्डींग जाता विथीन 48 hours आमकां बिजनस मेळना होय मांडला आनी हो जो बिजनस तो मुख्यान TCP डिपार्टमेंटाचेर खुबशे आमकां प्रश्न टायमार आन्सर करूंक मेळना हें तांकां सांगलेलें आसा सो एश्युरन्स म्हाका मेळिल्लो आसा की TCP डिपार्टमेंटाचे जितले क्वेश्चन आसा ते टायमली मेळटले तशेंच ऑफिसान जेन्ना वयता कित्याक जो इन्सिडंट त्या दिसा घडलो आनी मेनली TCP डिपार्टमेंटान आमी परत प्रोटेस्ट करचो पडटा आमकां आन्सर्स मेळना हेंय स्पिकराक सांगलें स्पिकरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें फुडें जावचें ना आनी CMानूय सांगलेलें आसा की चीफ सेक्रेटरी की कितें रिप्लायज आसा ते TCP सेक्रेटरी कडल्यान दिवचे म्हणून आनी दुसरो जो इन्सिडंट त्या दिसा घडलो तोवूय स्पिकराक ऑन द फोरम ऑफ BSC हांवें ब्रीफ केल्लो आसा आनी तांकां विचारलें की अशें घडलें जाल्यार तुमी कस्टोडियन आसा आनी तुमी हेजेर एप्रोप्रिएट एक्शन घेवपाक जाय सो तेणी कितें सांगलां की कालूय ताणें म्हटलेलें तुमकां BSC मिटिंगेर तें घाला म्हणून सो तुमी घातला तसो सस्पेन्शनाचेर मेन्शन केलं आमी हे सगळे प्रश्न तांकां सांगला की तुमी आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय इन पर्टिक्युलर डे ऑफ समनिंग ऑफ सेशन आनी BSC मिटींग जेन्ना जाता इट इज माय रायट बिंग अ रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टीज लिडर इन द हावस हो म्हाजो रायट आसा सो आयज हांवें मिटींग एटेंड केल्या आनी जितले प्रश्न ज्या तरेन जावं ते 39A आसूं जावं बिलांचो आसूं जावं जे मॅन हँडलिंग केला लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसूं आनी डेकोरम मेंटेन करपाचो खूब जाण आयज स्टेटमेंट्स काडटा सो हेंय तांकां क्लियरिटी जी आसा ही दिल्ली आसा कितें एग्जॅक्ट जालां ती सो हितून आनी कांयच ना आतां स्पिकराचेर आसा तुमी स्पिकराक विचारपाचें की हेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें ना तुमचो इनडेफिनीट हंगर स्ट्रायक आहा तेजेर कितें डिसिजन तेजेर तेंच्यांनी कोण कांय उलोवंक ना आनी हांवेंय सांगूंक वचोंक ना बिकॉज इट इज माय प्रिविलेज आनी हो हांव लोकां कडेन आसा हांवें तांकां तेंच सांगलें की ST जे लोक आसा आमचे जे एसेंब्लीन आमचे TCPन गेल्ले आमकां जेन्ना आन्सर करता म्हूण सांगलें ऑफीस सोडून गेली विथआउट टेलिंग अस ऑर विथआउट गिविंग अस द रिटर्न रिप्लायज इट इज नॉट मेंटेनिंग अ डेकोरम आनी आमी डेकोरम मेंटेन करिना म्हणून जो एलिगेशन्स खूब जाण घालीत आसा तेजेर हांव डायरेक्ट सांगता की हे जे ऑफिसर्स आसा हेंच्यांनी पयलू आपलो डेकोरम मेंटेन करपाक आज तुमकां सगळ्या येवकार दिता आनी आज तुमकां खबर आहा की जे 6 मार्चाक जे सेशन जातलें तेजे आज बिजनस एडवायझरी कमिटीची मिटींग आनीक बिजनस एडवायझरी कमिटी मिटींग जेन्ना जाता ह्या सेशनाचो अजेंडा थिंगा डिस्कस जाता सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे हेड आमचे सभापती मुख्यमंत्री ऑपोजिशनाचे पार्टीचे लिडराचे हेड हिंगा हाजीर जाता आज जेन्ना दिस विल बी वन आय बिलीव दॅट द लास्ट बजेट सेशन एटलिस्ट फॉर अस ड्युरिंग द टर्म 22 to 27 आनीक एवरी BSc I have written to the honorable speaker and whenever we write to the speaker our letters are not brought on record
Only once it was bought during a session. Otherwise, every letter and every letter of dissent is not brought on record. So I have written a letter of dissent to the Honorable Speaker, to which issues that needs to be addressed urgently. There was an 86th All India Presiding Officers Conference in Lucknow. आणि आमचे स्पीकर जे पड आशिल्ले थिंगा तो उलयलो की क्वेश्चन्स, कॉलिंग अटेन्शन्स, कमिटी वर्क आनी बजेट स्क्रुटनी हे कॉन्स्टिट्युशनल मेकॅनिझम्स म्हणून. आनीक आज तेणे सांगला की लोकांले लेजिस्लेचर सेफगार्ड आनी पब्लीक इंट्रस्ट हितून हेजेर चर्चा जावपाक जाय, डिबेट जावपाक जाय. आनी मिनिमम थिंगा एक उल्लेख जालो, मिनिमम 30 दिसाची सेशन जावपाक जाय म्हणून. आज दूख म्हाका जाता कित्याक वेन फर्स्ट ऑफ ऑल द मिनिमम एज पर रुल्स सेशन should be 15 days. It has been curtailed, and when it has been curtailed to 14 days. Using suspension of rules, they will curtail it. So whether 30 days we will get in this following session, since this is a budget session, or whether this is just a namesake question, and what you speak needs to be, what you preach needs to be shown on action. Action म्हणजे कितें? हे intention of this letter to write to the speaker, number 1 point, that all the opposition MLAs should be given sufficient time through the instruments for the betterment of the state and its people. आता जेन्ना आज एक मुद्दो जालो example, you can imagine there will be demand of grants. So when there are demands, practically 11 ministers and chief minister who's doing golden jubilee shortly, I have been told that maybe there are some more portfolios he might want to take in the few days to come. So this golden jubilee boy will discuss his portfolios in one day. प्रत्येक डिमांडाक 2 मिनटां पावसाले हाका 2 वर जायी. So the opposition should get ample amount of time to discuss these demands. दुसरो पॉइंट जे आज बाब विरेश बोरकराक मॅन हँडल केलो, ज्या पद्दतीन ताका त्या स्टेप्सांतल्यान देंवन हाडलो, action, and there has to be a debate on the episode, and the chief minister needs to tell us, and the honorable speaker needs to force him on the act of dragging an MLA who is an elected representative, and the house was called and he was doing his duty of raising questions.